बिरसा मुंडाच्या टायमार की एम्प्टी चॅक दिसता, कितें एक्झॅक्टली ते? पळय, एक मरे लक्षात दवरपाक जाय, भगवान बिरसा मुंडाची जयंती आनी ज्या तरेन आमी 31 सेकंद कार्यक्रम केल्लो आसा न्ही, हाजी दखल जी आसा न्ही राष्ट्रीय स्तराचेर जी आसा न्ही, की म्हाका बऱ्याच वेळाचेर आमचे पार्टीचे संघटन सरकार हांणी म्हणलें इस प्रकार का कार्यक्रम पूरे भारतवर्ष में नहीं हुआ, अशा प्रकारचे जो काय स्टेटमेंट जे आसा दिले आनी ते स्टेटमेंट दिता आसतना म्हणजे हांव पळयलें न्ही रे की 31 सेकंदाचेर सतत कार्यक्रमाक हांव आसा आनी लास्ट जी आमी रॅली प्लॅन केली ती संपूर्ण गोवा भरांतल्यान पेडणे पासून मडगांव पर्यंत, धारबांदोडा पासून काणकोण पर्यंत, मडगांव पर्यंत, परत ह्या सायडीच्यान जे आसा न्ही फोंडा बिचोली साकून तशेंच काणकोण साकून नावेली साकून हे सगळे लागीं हांवें जे रजिस्टर्ड केल्ले लोक आशिल्ले ते जवळ 11,000 लोक आशिल्ले. 11,000 लोकांक बायकांनी रजिस्ट्रेशन केल्लें. हांव लागीं म्हळ्यार समज 1000 वर जरी आयले ना तातूंतल्यान निश्चितपणे जे आसा न्ही की 10,000 बायकर मडगांवां आयलेच आयले. आनी त्या हातूंतल्यान म्हाका एक हें आशिल्लें की मडगांव 10,000 बायक खंय उबी करप त्यो असो प्रश्न. पण एक मडगांव फर्स्ट टायम इतले लोक येतले, एक चक्का जाम करते थोडे वेळ तरी, आमी लोकांक डिस्टर्ब करचे ना पण थोडे वेळ तरी आमी करतले. आनी तातूंतल्यान एक सिग्नल बाबा इतले बायकर्स हांगा एका जाग्याचेर कित्याक जमले, कित्याक आयले, हो विशय आसा न्ही गोंयच्या कानाकोपऱ्यांत घेवपाक जाय. आनी तातूंतल्यान भगवान बिरसा मुंडाचें जयंती, भगवान बिरसा मुंडान केल्लें काम आनी आमकां फुडें वचपाक जो एक रोडमॅप आसा न्ही तो आमकां दाखोवपाक दिसता. तातूंत म्हाका सक्सेस मेळ्ळें. आज कोण तरी तो एक व्हिडिओ व्हायरल करता पळय आसा न्ही ताका हास्यास्पद अशें म्हणजे कार्यक्रम जेन्ना सोंपत जेन्ना आयले आमी जेन्ना प्रायज डिस्ट्रिब्युशन करताले प्रायज डिस्ट्रिब्यूट करताले आनी लोक इतले 2-2.5 वरांनी म्हणजे दनपारच्या 2:30 आयिल्ले, काणकोणांतल्यान 2:30 भायर सरले लोक आसा न्ही ते निश्चितपणे आसा न्ही 7-8 थकतले तांकां एकदांचें चिंतन ते वचपाक जाय. पण त्यामुळे त्या वेळाचेर तो एक फोटो काडलो आनी व्हायरल करपाचो प्रयत्न केलो की भगवान बिरसा मुंडाच्या रॅलीक लोकूच ना, पण ज्या तरेन आमकां प्रेसांनी म्हणजे संपूर्ण म्हणजे लिफून दवरपाक जाता न्ही ती प्रत्यक्ष दोळ्या समोर घडली घटना न्ही ती. आनी जाय आसा जायत न्ही कोणाक जर अशें उत्तर जाय आसा जायत न्ही ड्रोन शुटींग काडलें आसा सगळें म्हणजे सगळे म्हणजे 4 भागांनी जितले लोक आयले आसा ते ड्रोन शुटींग केल्लें आसा. आनी अवश्य तेवूय पळोवचें, तेय ते सोशल मिडियाचेर बाकीचे व्हायरल जाल्ले आसा. त्यामुळे कांय लोकांची मनोवृत्ती आसतात न्ही ती खंय तरी अशें गालबोट लावपा संदर्भात. पण हांवें सदांच म्हणटा की हाती चाले अपनी चाल म्हणटा भशेन की आपलें काम करत रावपाचें. आनी त्यामुळे लोकांनी ज्या तरेन ह्या यात्रेक दाद दिली आनी त्यामुळे हांव ते खरें म्हळ्यार तांचो सॅल्यूट करता. कारण अफलातून आनी ताजी नोंद जी आसा न्ही ती राष्ट्रीय स्तराचेर आसा न्ही की PM पर्यंत जी आसा न्ही नोंद घेतली आसा. आनी त्यामुळे कोणें अशें व्हायरल केलें म्हणजे आसा न्ही ताका फोट सांग म्हणटा फोट चड दीस टिकना. The voice for Goy.